भाग्यवान पुरुषाचे करुणे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. My dear good people, मोजा प्रीतीच्या भावा आणि बहिणीनो, जय येशू, जय येशू. मोगान मुनात, जय येशू. जोरात मुनात, जय येशू. हसून मुनात, जय येशू. एकामेकाक हात देऊन मुनात, जय येशू. हात वर करून मुनात, जय येशू. प्रिय भाव बहिणीनो, हो सकाळचो वेळ जेजूक आर्गां दिवया. आनी आयज वो सकाळ दीस मॉर्निंग आमकां पळोवंक मेळलो. कित्याक म्हूण देवाक लागून. कित्याक देवाक जाय तुमी आनी आमी हांव आसूंक म्हूण. जेजूक जाय हो वेळ आमी त्याच्या संगता रावंक म्हूण. जेजू आपले सिसांक सांगता यात आमी एका स्वातेर वचुया. मागण्याचो वेळ, जेजू संगताचो वेळ, एकामेका संगता रावचो वेळ. आनी सकाळ फुडें म्हूण आज आख्खो दीस आमच्या मुखार आसा. तर आख्खो दीस आमच्या मुखार आसतना जेजू कितें सांगूंक सोदता म्हूण आमी जेजूक रावता. स्पीक लॉर्ड, युअर सर्वंट इज लिसनिंग. उगडास जोरात तो साम्यूल एली बरोबर आसा म्हूण. आनी देव परतून परतून साम्यूल ताका खबर देव ताका आपयता म्हूण. आनी एली लागीं वयता. मागीर एलीक तिसरे फावटी खबर आसा देव ताका आपयता. आनी तो सांगता देव उलय, तुजो चाकूर आसा. तर हो सकाळचो वेळ आमकां देवा लागीं सांगून जाय देव तूं उलय. तर आयज उतर आसा आमकां लॅमिटेशन्स 3:22. लॅमिटेशन 3:22 म्हणटा, नव्यान बोरवांचो धरूंक सर्वेस्पराचे उपकार संपूंक ना. ताची विश्वासीत दोळाल मोगाक शेवट ना. डू नॉट फॉरगेट द मर्सी ऑफ गॉड अँड द लव ऑफ गॉड. त्याचे उपकार आमकां केन्नाच विसरूंक जायना. त्याचो मोग आमकां विसरूंक जायना. आनी म्हणटा न्ही त्याचो मोग मितमेर नासलेलो. मितमेर म्हणल्यार इट इज नो बाउंड्रीज.
इट इज जस्ट लव लव लव. आणि आमचो देव होच देव मोगान भरलेलो. होच आमचो देव आमचो इतलो मोग करता. जॉन चॅप्टर 3:16 देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की आमच्या मोगाक लागून आपल्या आपुरबाच्या पुताक जेजूक दिलो. तो वो मोग म्हज्या प्रिय भाव भयणीनो आमकां मेवलो. वो मोग आमचे सवय आयलो आनी वोच मोग जेजू. आनी क्रिसमसाच्या दिसा आमी वोच मोगाची संभ्रम करता, मोगाचो उगडास करता. येस, गॉड लव्स मी. जेजू म्हजो मोग करता म्हूण. तर वो मोगाक आमकां केन्ना विसरूंक जायना. कित्याक म्हूण 1 Corinthians 13:13 very simple. 1 Corinthians 13:13 very nice na. 1 Corinthians 13:13 three things: faith, hope and love. And the greatest is love. भावात बोरवांचो आनी मोग. आनी सगळ्यान व्हड जावन आसा मोग. तर वोच मोग म्हज्या प्रिय भाव भयणीनो क्रिस्तांव आसून आमकां मोगांत आसूंक जाय. ही जेजूची आज्ञा आमकां. एकामेकाचो मोग करात जसो हांवें तुमचो मोग केलो. तर जेजून कसलो मोग केलो? खंय आपलो मोग दाखयलो म्हूण पवित्र पुस्तकांत पळयात. पवित्र पुस्तकांत आमी पळयल्यार म्हज्या प्रिय भावने जेजूचो मोग. आनी वो मोग म्हणल्यार जेजू दिता. जेजू आपल्याकच दवरूंक ना. आनी पळोवंक गेल्यार जेजू दिता. ही शेअर्स हिज लव विथ whom? With those who are sick, those who are suffering, those who are sinners. S. Those who are sick, those who are suffering, those who are sinners. तर जेजूचो मोग आमी पळोवंक गेल्यार those who are sick आमी पळयता प्रिय भाव भयणीनो जायते लोक कश्टान दुखान पिडेंत आसतना जेजू सशी आयले म्हूण आनी जेजू सशी येवन जेजून तांकां बरो केलो. उगडास दोरात मार्गोत आमी पळयता की तो मनीस ताचो हात सारको ना. जेजू ताचो हात सारको करता. आमी पळोवन गेल्यार तो मनशाक 4 जण ताका जेजू मुखार हाडटा. जेजू ताका बरो करता. आमी पळयल्यार जाका दिश्टी पडनाय तो जेजू उलो मारता. जेजू म्हजी काकूत कर. फकत तरी उलो मारलो जेजू म्हजी काकूत कर. आनी जेजून त्याची काकूत केले म्हूण कितें जाय? तर प्रिय भाव भयणीनो उगडास दोरात न्ही. मोगान म्हणल्यार दिवंक जाय. आमी ते म्हणटा म्हाका जाय जाय म्हाका जाय जाय. कितें तुका जाय? आमकां आमच्या जिवितांत पळयल्यार सगळें मेवलेलें आसा आनी तो मोग देवाचो जेजू सवे. तो those who are sick, those who are suffering आमी पळोवन गेल्यार जायते जण कश्टांत दुखांत. उगडास दोरात ती बायल कितलो दूख कितले कश्ट. तुमकां कोणाक आमी जेन्ना दुयेंत आसतना आमकां खबर आसा वॉट इज सफरींग. यू नो वॉट इज सफरींग. जेन्ना दूख जाता कश्ट जाता कुडींत जाता मनांत जाता काळजांत जाता आनी कोण आमकां मोग दाखयल्यार कितलो बरो. तर ती बायल जेजू घेवन हात लायली म्हूण तेच्या कपड्याचेर आनी जेजूक हात लावन ती बरी जाली. तर जेजून आपलो मोग तिच्या सवे दाखयलो. आमी पळयल्यार आनीक एक आसा. एक बापूय येता जेजू लागीं आनी सांगता म्हजी धूव बरें ना. जेजू धांवून वयता. सो यू सी इन लव वी रन. आमी धांवता. कित्याक आमकां कसलो इंट्रस्ट आसा म्हूण. इंट्रस्ट आसल्यार आमी एने तेने वयता. पण मोगाक लागून आमी कुणाची सेवा करता धांवता. आमी कोण हॉस्पिटलांत आसा कोण दुयेंत आसा आमी धांवता. आनी चड करून मिसाच्या बलिदानांत आमी येता. कित्याक ह्या मिसाच्या बलिदानांतच जेजूचो मोग आमी पळयता. त्याचो मोगाचो अनुभव आमकां जाता. जसो हांवें सांगलें sick, the suffering and the sinners. उगडास दोरात
ती बायल पातकांत सापडलेली, ती पातकांत सापडून एकच त्यांचो न्याय म्हणटा म्हूण ताका फातरूंक जाय, जिवेशी मारूंक जाय. पण जेजू एकाच उतरांनी तांकां सांगता, तुम्ही जे पातक करूंक ना त्याने पयलो फातर मारचे. म्हणल्यार जेजून आपलो मोग त्या ओस्तोरी सवय दाखयलो म्हूण. जेजून त्याचो आपलो मोग दाखयलो. तांकां मोग ना, त्यांच्या काळजांत मनांत मारपाचें म्हूण, वायट करपाचें म्हूण. पण जेजूच्या मनांत कितें? ओन्ली लव. तर प्रिय भाव भयणीनो, LOVE, LOVE. एल म्हणल्यार लिव, अ लायफ ऑफ लव. लिव अ लायफ ऑफ लव. क्रिस्तांव आसून आमकां जेजूचें जिवीत जिवंक जाय मोगाचें. ओ म्हणल्यार ओवरव्यू. मोग तुजो कोणाक आसल्यार तूं तेची पातक पळयनाय, वायट पळयनाय. ओवरलूक, ओवरलूक. जेजू पळयत कोणाक पळोवंक ना. जेजू फकत तुका भलायकी जाय तो आपयता. वी म्हणल्यार म्हजे प्रिय भाव भयणीनो, विक्टोरियस. वी म्हणल्यार विक्टोरियस. आमकां सदांच विक्टोरियस आसूंक जाय जेजू सवे. आनी ई म्हणल्यार एम्पथी. एकामेकाच्या दुखांत, एकामेकाच्या कश्टांत आमकां वांटो घेवंक जाय. ताका म्हणटा एम्पथी. त्याचो दुख, त्याचे कश्ट हांव समजून घेता. हांव म्हाकाच त्याच्या बराबर दवरता. Put yourself in his footsteps, it seems. Put yourself in his shoes. तर ह्या म्हज्या प्रिय भाव भयणीनो, जेजू मोग करता. मितमेर नासलो जेजूचो मोग. हो जेजूचो मोग आयच्या दिसा आमी पळोवया. हो मोग आमच्या मनांत, काळजांत दवरुया आनी होच मोगांत भार सरुया. आनी हो दीस कितलो बरो आसतलो तुमकां आनी म्हाका. आतां प्रिय भाव भयणीनो, आमी कांतार आयकुया आनी आमी 2 टेस्टिमनीज आयकुया. सोदून सांग तुवें संकली वाट, सोलूंक शेतां चिनये त्या दिसांनी रात. सोदून सांग तुवें संकली वाट, सोलूंक शेतां चिनये त्या दिसांनी रात. तूं सोम्या जिवितावान तुजेर पातिल्यान जैताचे मेल. तूं सोम्या जिवितावान तुजेर पातिल्यान जैताचे मेल. अंकरान भरलेल्या ह्या उतरान पापातां दिवजा देवून आयलोय. पणजेच्या काळजांनी प्रकाश मागून मतीचो अंकार नपयस केलोय. सोदून सांग तुवें संकली वाट, सोलूंक शेतां चिनये त्या दिसांनी रात. सोदून सांग तुवें संकली वाट, सोलूंक शेतां चिनये त्या दिसांनी रात. तूं सोम्या जिवितावान तुजेर पातिल्यान जैताचे मेल. तूं सोम्या जिवितावान तुजेर पातिल्यान जैताचे मेल. तूं सोम्या जिवितावान तुजेर पातिल्यान जैताचे मेल.
सोम्या जिविता वाट तुजेर पातेल्यान सैताचे मी. हॅलो, प्रेज द लॉर्ड. हांव दुबयतान उलयतां. म्हज्या हेल्पराच्या बायलेक डायलिसीस आसलें. एक दीस एक्सिडेंट जावन ताच्या ब्रेनांत क्लॉट आसा, सर्जरी करचें म्हणलें डॉक्टरान, आनी तें उलयनासलें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशनाक घालें. ताणें म्हाका बायबल वर्स धाडलें आनी हांवें सदांच रिपीट केलें. ताजी सर्जरी जावन तें आतां बरें जालां, उलयता आनी परत हॉस्पिटलांत डिस्चार्ज जालां. आनी दुसरें म्हजें पिटिशन, म्हाका स्पॉन्डिलायटीस प्रॉब्लेम जावन मस्त हुलोप दूख आनी आसलेली, सोंसून ताका नासलेली. म्हज्या बॉडीन सिस्टमच आवट ऑफ हें जाल्लें, आवट ऑफ हँड म्हणल्या भशेन जाल्लें. हांवें ताच्या पासत ब्रदर प्रकाशा लागीं मागोंक सांगलें. ताणें ताका म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आतां म्हाका मस्त बरेंपण आसा. म्हाका म्हज्या पासत मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताज्या टिमांक देव बरें करूं म्हणटा आनी तांचेर देव धाराळ आशिर्वादां घालून दी म्हणून मागतां. प्रेज जेजस. थँक्यू जेजस. हांव विना मँगलोरांतल्यान उलयतां. म्हजी साक्स हांव दिवंक आशेतां. म्हाका एक 5 वर्सां जावन पोटान का लेगीत दुखोवन आहलें. दुखतना हांवें सकाळीं दुखोवन आहलें, अशें काले म्हाका तीख आमशें तिखशें पुरो खावंक जायनासलें. ते मस्त सांगलें प्रॉब्लम जाता आहलें, पोटा भितर दुखोवन आहलें. सो हांवें ह्या वर्सा फादर मुल्लर स्कांकनाडीक वचून हांवें टेस्ट करयलें. टेस्ट केल्या उपरांत रिपोर्ट आयले. रिपोर्टान सकड रिपोर्ट नॉर्मल आसा म्हूण सांगलें. आनी म्हाका मस्त खुशी जाली तें सांगतना. सत्य म्हाका आतां मागीर हांवें चिंतलें, देवान म्हाका मस्त व्हडलो उपकार केला म्हूण सांगून. आतां मुसरी ताणें म्हजे हात सोडून घालोना आनी म्हज्या मागण्यांत मस्त बळ आसा. आनी तुमी म्हज्या खातीर मागतात, ब्रदर प्रकाश आनी ताजे टिमी म्हज्या खातीर मस्त मागतात आनी तुमी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दितात. ते वर्ड ऑफ गॉडान मस्त सकत आसा. हांव सगळ्यांक सांगूंक प्रयत्न करता की हाज्यान मस्त सकत आसा. जाता इतले बेगीन जाता तितले तुमी रिपीट करून रावा हे वर्ड ऑफ गॉड. हे वर्ड ऑफ गॉड आमकां मस्त उन्नतेक पावयता आनी मस्त सक्सेसफूल लायफ दिता म्हूण. आनी अशें म्हजे रिपोर्ट मस्त सक्सेसफूल आयले. सकट रिपोर्ट नॉर्मल आयले. खाली डॉक्टरान सांगलें तुवें इल्लें डायट करीजे तितल्यान म्हूण. तितले सोडून मागीर खंयचेय प्रॉब्लम ना. देवाच्या दयेन सकट म्हाका रिपोर्ट नॉर्मल आयल्या. देवाक हांव काळजात हांव नर्गान भेटयतात आनी म्हाका केल्ल्या सर उपकाराक हांवें चिंतूंकूच ना. तितले बरें करन देव इतले बरें करून म्हाका पुरो रिपोर्ट म्हजे नॉर्मल येता म्हणून हांवें चिंतोना. जाल्यार देवान म्हजेर ताची कृपा घाल्याक हांव देवाक म्हज्या काळजात हांव नर्गान भेटयता. आनी म्हज्या पसत मागल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक हांव मस्त तुमकांय बरें मागता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आता आमी 5 भासोन्यो. लेट अस लिसन टू द 5 प्रॉमिसेस. Psalm chapter 2 verse 8. म्हजे लागीं माग आनी हांव तुका राष्ट्रां तुजे दायज करून दिता. पृथ्वी शकन शेक तुजे अधीन करता. Lamentation chapter 3 verse 57. हांवें तुका उलो मारलो तेन्ना तूं म्हजे लागीं आयलोय. तुवें म्हणलें भिये नाका. Psalm chapter 91 verse 14. तो म्हजो मोग करता देखून हांव ताका निवारतलो. म्हजें नांव तो वळखता देखून हांव ताका राखतलो. Psalm chapter 9 verse 10. तुजें नांव वळखता ती तुजेर विस्वास दवरतली. कित्याक तुका सत्तऱ्यांक तूं सर्वेस्परास सांडून घालिलें. Jeremiah chapter 30 verse 11. कित्याक तुका राखच्या खातीर हांव तुज्या सवे आसा. उलयता तो सर्वेस्पर. प्रेज द लॉर्ड. हांव मँगलोरांतल्यान उलयतां. देवान म्हज्या जिणेंत केल्ल्या सर्व अजप आनी बऱ्यापणा खातीर हांव अर्गां दितां आनी 2 म्हजी साक्षी दिवंक आशेतां. पयल्यान हांवें म्हजो बायल पोतो निमोनिया जावन हॉस्पिटलांत आहलो. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें आनी तांणी मागता म्हूण बसयलें. तो आतां हुशार जाला. हुशार जावन हॉस्पिटलांत हांव घरा आयला आनी तो मस्त बरेंपण जाला. आनी म्हजी दुसरी साक्षी, आज म्हजें ड्रायवींग टेस्ट आसलें. 2 व्हिलर आनी 4 व्हिलर तांतूं दोनांतय पास जाल्या. म्हजे खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक आनी तुमकां सर्वांक देव बरें करूं म्हणटा. देवाचे विस्नार आशिर्वादां तांचेर आनी ताच्या कुटुंबाचेर वतो म्हूण मागता.
Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. प्रेज दी लॉर्ड. हांव वंदना आचार्य गोवासून उलयतां. हांवें म्हजे चेडे खातीर पिटिशन घातलेलें की तो पयलीं दुबय काम करतालो आनी तेणी आबुधाबी इंटरव्यू दिलेली आनी इंटरव्यू दिवन येयलोलो तो. ताका कांयच थंयसून कॉल येवंक नासलेले. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घातलेलें आनी ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलेले. ते दुसरे दिसाक ताका कंपनीसून कॉल येयलो की तूं इंटरव्यून पास जाल्लो. आनी आयज म्हाजो चेडो 28 नोव्हेंबराक आबुधाबी कामाक जॉयन जालो. हे सगळें घडोवन हाडपाक ब्रदर प्रकाश आनी तेजे टिमीक एका हाजारच्या खोलायेनसून हांव धन्यवाद करता. आनी ऑल ग्लोरी टू लॉर्ड जीसस. आर्गा तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, वाकणी तुका जेजू, जय जयकार तुका जेजू, तुका स्तुती, तुकाच महिमा. हात जोडूया. हो सकाळचो वेळ जेजू मुखार रावात. आपल्या डोळ्या मुखार जेजूक पळयात आनी सगळे आपल्या फॅमिलीक, आपले सोयरी दायरी, आपले सगळे इश्ट, फ्रेंड्स, वेल विशर्स, बेनिफॅक्टर्स सगळ्यांक जेजू सोबी हाडुया. जेजूचो मोग आमकां सगळ्यांक फावो जावंक म्हूण, जेजूचो बरोवपण आमकां मेळोवंक म्हूण मागात. आस्क, सीक अँड नॉक. आता प्रिय भाव भयणीनो, आमी आनीक 4 टेस्टिमनीज आयकुया. ब्रदर प्रकाश, हांव स्टेला उलयतां. आनी म्हज्या पुताचें काजार आसलें. ते बरे भशेन काजार जाल्यार तुका साक्स दिता म्हूण सांगून हांवें बसयल्लें. पूण म्हजे घरांत म्हजी सासूमाय मस्त बरी नासली. वाचता गी ना गी म्हूण हांवें चिंतलें. म्हज्या घोवाकी बरी भलायकी नासली, म्हजी दाराकी बरी भलायकी नासली. पूण मस्त विघ्नां आयलीं. सर विघ्नांतले म्हाका राखून सांबाळून व्हरल्याक जिजुरायाक आनी सगल्यांक तुमचे मागणेचे टिमाक सर्वांकी देवा कडेन हॅपीन थँक्यू सांगता. जेजू, थँक्यू जिजस. आर्गा तुका, स्तुती तुका, महिमा तुका, जय जय जेजू. वंदन तुका, स्तुती तुका, महिमा तुका. थँक्यू ब्रदर. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. हांव दुबयतान उलयतां. देवान केल्ल्या उपकाराक साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या जाग्याक वाट नासली म्हूण मस्त टेन्शनार आसली आनी डिवायन ग्रुपाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी बायबल वर्ड्स दिल्ले ते हांव रिपीट करनस आसली. अजापान म्हणल्यार बरी जागो मेस्ताना म्हज्या जाग्यार रस्त्याची वाट म्हाका मेळ्ळी. देवाक जावं अर्गां आनी होगळाक. म्हजी दुसरी साक्स, म्हज्या दोगांय दुवांक दुबयांत बरें काम मेळ्ळें. त्या खातीर देवाक अर्गां आनी होगळाक. तशेंच आमचे खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या पंगडाक आनी सर पाद्रबांक तांचो हांव उपकार दवरतां. तांचेर देवाची विस्णार आशिर्वादां मागतां. अर्गां तुका जेजू, होगळाक तुका जेजू. हालेलुया. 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 I, Victoria Dias from Goa. I had asked for praise for my business during Christmas time and to recover the money spent from my business. That time I asked Brother Prakash to pray for me and he gave me verse Isaiah 45:2 and 3, Psalm 16:8, Psalm 46:1. I prayed daily and was able to recover the money spent for all the things that I purchased. I want to thank Brother Prakash and his team for praying for me. Thank you, Jesus. ब्रदर प्रकाश, हांव आशा उलयतां गोंयतान. हांवें एक पिटिशन घायिल्लें की म्हाका स्कुलांत एक काम फावो करूं म्हणून आनी म्हाका तें काम फावो जालां. देखून हांव देवाक काळजांतान अर्गां दितां. तशें ब्रदर प्रकाश आनी तेंचे टिमाक हांव देव बरें करूं म्हूण सांगता.